सर येतो स्टॉल ना ते समीक्षा सांग ते फोटो मागीर काड सांग तुझी बाईट दी फोटो मागीर काड सांग हे आमचे गार्डीजन कळ्ळें न्ही आता आमी सगळे आमकां सरान खूब हेल्प केला सर येवन आमकां खूब हेल्प मेळ्ळा हां तेंच्यांनी आमकां फ्री स्टॉलां दिल्यात आनी तेंच्या खुसकर आमी पोरण्या पसून सामान आहा तें आमचे विकूंक शिकली हांगासर 20 वर्साचे पयलींचे सामान आहले ते पसून हांगासर हांवें विकले सेल हांगा बरो आहा मस्त आहा सेल हांगासर हां आमकां स्टॉलां 10 आहा 10 स्टॉलां आहा हय सगळ्यांक फ्री दिल्या स्टॉलां आनी आमी हांगासर 4 पयशे केले आमचे सामान तुम्ही स्टॉलां पळोवपाक येयल्या आनी सगळ्यांनी तुमकां एप्रिशिएट केल्या पण तुमी फ्री तांकां दिल्या सो हे कितें आहा तुमचो इनिशिएटीव कसो आसा म्हणजे हे कितें आहा इतल्या वर्सां आमच्या जे आर्टिजम आहले त्या आर्टिजमाचेर म्हाका दिसता खंय तरी लक्ष नासलेलें ताका लागून जे पळय आर्टिजम आहा तांकां फुडें बरें हें करचें आनी ते जिवीत रावचे कित्याक हेज्या फुडें आनिकूय आर्टिजम तयार जावचे आमी तयार करतले ताका लागून हे आयज आमी जाता तितल्या आमचो सपोर्ट आर्टिजमांक चड दिल्लो आसा आनी तशेंच आमी तांकां एम्पोरियम आमच्या पेन्जीमूय बी तांकां फ्री दिल्लेले आसा आतां थोड्या दिसांनी तें इनॉग्रेशन जातलें जे आर्टिजम आहा तेंच्यांनी आपले थंयसर हाडचे सामान आनी ते विकचे आनी तांकां कॉस्ट ऑफ फ्री आसतलें थंयसर काय पेमेंट बी काय करपाचें ना फ्री दितले शॉप हेडक्वॉर्टर जागा इनॉग्रेशन आतां आमचो ह्या कॅम्पोरियमाचो इनॉग्रेशन जावपाचें आसा इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाचे सकल थंय तुमकां रिक्वेस्ट आसा तुमी सगळ्यांनी थंय येवचें हय आतां विज्युअल्स घेवपाक हे फाटी घे मरे मातशें जालें हेल्प करता आमकां आर्टिजनाक सगळे फॅसिलिटी दिता तशेंच आमी गणपती बी करता तेन्नाय आमकां सबसिडी बी मेळटा सो आनी जे आमचे श्याम सर ऑफिसर ते बी आमकां सगळे हेल्प करता आनी सरान आमकां खूब हेल्प केल्लेली आसा आनी हेच्या फुडें आमकां अशीच हेल्प करची अशी हांव सरा कडेन मागता तुझी एक बाईट सांग 2 मिनटं तुमचा रिस्पॉन्स कसो आसा आमकां हेची रिस्पॉन्स भरपूर आहा पण आमकां खरें अशें खंय एक्झिबिशन आहा थंय धाडपाचें तरच आमी वर्क करतलो कळ्ळें म्हणजे भायले एक्झिबिशन आसता न्हू खऱ्या आर्टिजनांक धाडपाचें आनी जे कोणाचें सामान चड आहा न्हू तेकाच चड धाडपाचें आर्टिजन बेश्टे इतलें सामान घेवन खंय भायर वयता तशें तुमी धाडपाचें न्ही तें पळोवनूच कशें कितें तें करपाचें आनी मुखार हांगा म्हाका भायर जाल्ला पूण हें आमचो ब्रास सप्लाय करता तो स्वता करता स्वता करता हय म्हापसा म्हापसा शंकरनाथ घेता आयटम हांगा सगळ्या फुडें आमचो पोट्री सांजे पोट्री डेमॉन्स्ट्रेशन कशें आसा बरें आहा न्हू जालो बिजनस जालो सर हांगा कोण येच ना सर लास्ट पडला तुमी आनी हांगाय बीन लास्टाकूच लास्टाक पडला कोणूच ना
आणि हो तुमकां हें दाखयता लोटलीकार म्हणटा तो नॅशनल अवॉर्ड विनर आमचो नॅशनल अवॉर्ड विनर स्टेट अवॉर्ड नॅशनल सगळे आमचे आम्ही हे करतात धूप करतात धूप हां कट्ट्यांच्या पावडरी पासून नॅचरल धूप घालून पयसो केक तो एक ताणें तांचो प्रोडक्ट दिसता कट्ट्यांची पावडर आणि जो झाडाचा धूप ग्राइंड असता करून ते करता तो घालून आम्ही पेस्ट करून स्टिक तयार ते बरेच वास कळ्ळो हो नॅचरल तुपाचं दुपारचो हो दिवे लॅम्पशेड हा कितें कट्ट्यांचे कितें जायना सगळे तयार केला प्लास्टिकचे पासून हे करून गुड झाला म्हणल्यार कितें सर एकदम सांगितलं अलॉटमेंट आर्ट एंड कल्चर करता न्ही सर तांकां ते या आनी लास्ट आतां तुमकां बरें सर आमचो यादव न्यू आयटम बॉटल तसले पयलीं खूब केल्ले आमी तुमचे मडगांव व्हडलो सर येयल्लो तेन्ना खूब गेले 10 गेले ते हो आमचो मास्टर क्राफ्टमॅन हो आमचो मास्टर क्राफ्टमॅन हो आमकां ट्रेनिंग दिता सर प्रेझेंट दिता लायट ऑफ करा बटन आसता आनी क्लास फोटो मागीर काडया फोटो मागीर काडया Shaham, please subscribe Goisha News. Non-subscriber. Subscriber. I did new something this time. एक्झिबिशन कसे झाले कसे रिस्पॉन्स आहे कोंकणीन सांग आमकां गोवा हँडीक्राफ्टांनी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हांगासर स्टॉलाक लावपाचे सो आय एम व्हेरी हॅप्पी आमी की आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी गावला आनी 2 दीस जाले आमकां बरो बिझनस जाला सो थँक्यू फॉर चेअरमॅन तांच्या खातीर सगळ्या स्टाफा खातीर म्हणटा हांव थँक्यू आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आमकां वी आर व्हेरी थँक्यू फॉर कितले वर्सांसून तुमी लायता अशी कितले वर्सां जाली तुमी हांव 15 इयर्स जालें हें काम करता सो आमकां गोवा हँडीक्राफ्टाच्या थ्रूच फुडें सरपाचें प्लेटफॉर्म मेळ्ळा आमकां सो ह्या फाटी आमच्या सरांनी आमच्या खातीर खूब बरें केलां सर एक 2 उतरां सांगा सगळ्या स्टॉल ओनर्सांनी तुमची तोखणाय केल्या की तेंचो धंदोय हांगा बरो जाता तुमी एक 2 उतरां सांगा ह्या बद्दल जे आयज हांगा पेंजीम आयज लोकोत्सव हांगासर जाता हे लोकोत्सवाक आमच्या हँडीक्राफ्टा तर्फे हांकां आयज 10 स्टॉलां आमी आमच्या आर्टिजमांक दिल्ली आसा आनी त्या आर्टिजमांक हेज्या पयलीं म्हाका दिसता कोणी अशी हें करूंक ना आनी आमी तांकां फ्री दिल्ली आसा आयज आमचो MD आसा अजय करोडी आनी हो खूब बरें काम करता आनी आमच्यो न्यू अश्यो आयडियाज आसा कितें जे पळय आमचे आर्टिजम आहा तांकां फुडें कशें जिवीत दवरपाचें ताका लागून आमी विचार केल्लो आसा आनी जाता तितलें बरें आमी आमचे जे आर्टिजम आयज आमचे आर्टिजम आमी ग्रोथ करपाचें आमचो विचार आहा आनी जाता तितलें सुबेज ग्रोथ करून ह्या आर्टिजमाक आमी लायफ दवरतले कित्याक तुमकां खबर आहा जे गणेश आयडलाक पासून आमी खूब तांकां बरो आमचो सपोर्ट दिल्लो आसा आमच्या हँडीक्राफ्टान आनी अशीच आमचीं कामां आसतलीं जे आर्टिजम आहा पळय
त्या आर्टिझमाक आमचो फूल सपोर्ट आसतलो आनी आमी तांकां सपोर्ट सदांच दितले. इनॉग्रेट करता. आतां मातशें तुमी प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमी इंडस्ट्री डिपार्टमेंटा कडेन यात. थंय आमचो एक